गोंय प्रदेश यूथ काँग्रेसान मोर्चा काडून सरकाराचेर फोग काडलो। गोंयांत कोसळून पडिल्ल्या कायदो आनी वेवस्थेचेर वांगड्यांनी बोवाळ केलो। यूथ काँग्रेस आयज BJP सरकार अगेन्स्ट आयज प्रोटेस्ट केले तेंच्यांनी आनी तेंचें म्हणणें अशें आसा की गोंयांत सध्या लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्लें आसा। त्या प्रमाणात क्रायम रेट गोंयांत वाडलेली आसा। ताका जबाबदार कोण? ताका जबाबदार संपूर्ण व भारतीय जनता पक्षाचो सरकार, जाका गोंयच्या जनतेचे कांयच पडून गेल्लें ना। आज मर्डर रेटी वाडलेले आसा, रेप वाडलेले आसा, मॉलेस्टेशन वाडलेले आसा। काही प्रमाणात तुम्ही आज पळयत जाल्यार मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स गांवागांवांनी पावले आसा। सरकार फक्त आज बिजी आसा इव्हेंट मॅनेजमेंट करपाक। हो सरकार आज बिजी आसा फक्त आपलो एकच केंद्रबिंदू ती म्हणजे सत्ता आपली कशी टिकतली आणि ह्या गोंयकारां मदीं कशी आमी फूट घालतली, कम्युनल हार्मनी आमी कशे डिस्टर्ब करतले, म्हाका दिसता हेजेरूच हो सरकार केंद्रीत आसा। त्या खातीर म्हणजे पुलिशेन तर वचत जाल्यार रिपोर्टरांक ते आज माहिती दिवपाक टाळटा। आरबी हेडिंग टुवर्ड्स अ डिक्टेटरशीप। त्या खातीर ह्या सरकाराचो हांव निशेध करता। येणाऱ्या विधानसभेच्या निवडणुकीक ह्या सरकाराक धडो शिकोवपाची गरज आसा। बायलां गोंयांत सेफ नात, मर्डरांचो आंकडोय वाडत आसा म्हूण गोंय प्रदेश यूथ काँग्रेस मिडिया मुखार। South Goa alone recorded 13 cases of murders in 2024. And आता from Jan to June, South Goa has already recorded and seen around 11 cases of murders. In 2024, the rape cases were around 106, whereas from Jan to June, it has been around 54. 2023, the crime rates against women was 288. 2024, it went to 365. And when you compare Jan to June of 2024 and 2025, you will see there's a jump of 19%. Nothing the government is doing to save or protect the women of our state. The government has failed in providing funds to the police department. Police apne kaam karta, but to police do their work when the cases are registered. For this, the government has to fund the police department, fund in forensic labs, invest in CCTV surveillance. So main muddo as a protection, safety of people. And if you cannot do it, I think that you should step down as the chief minister because you are failing to protect, you're failing to bring down the crime rates. सरकारान हेचेर बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी नियंत्रण हाडचें, कारण गोंयांत म्हणटा ती लॉ अँड ऑर्डर सारकी कोलॅप्स जाल्या असो तांच्यांनी आरोप केल्लो आसा। प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत।